పొయ్యిలో మకబేవ్, ఆటువో ఆవిశూర్, రోమ్ కరాంచి వాకండి. జుదాసాన్ రోమ్ కరాంచి కీర్తి ఐకొలి అని ते एकदम बोलिष्ट आसले. तांचे लागी इश्टागोत जोडूंक येतात. तांचे लागी ते इग्यो तोरेन वागताले. तांचेशी कोण मेळूंक येता तांचे लागी ते बरे तोरेन वागताले. ते कसली कसली झुजां जिकल्यात आनी गाऊल हांचे कडेन कसल्या निश्ठूरपणान झूज मांडून तांचेर जैत वेलां आनी तांकां आपल्या ताब्या सकला दवरल्यात. ही सगळी खबर जुदासाक लोकान सांगलोली. इस्पान्या देशाचेर तांणी जैत व्हरून थंयच्यो भांगार आनी रुपे काडपाच्यो खणी आपल्यो केल्ल्यो. एकदम शिटूक येवजणेन इस्पान्या देश आपल्या देशाक पयस आसुनी तांकां हार दिवन आख्खो देश आपलो केल्लो. संवसार भर राजांक तांणी आपल्या खाला केल्ले आनी वर्सावळीचो कोर आपणाक फारीक करूंक तांकां बळ केल्ली. फिलीप किटी लोकांचो पेर्सेउस राजा आनी जे दुसरे रोमी लोकांचेर उप्रासले तांचो तांणी नाश केलो आनी तांकां गुलाम केले. आजियेचो राजा आंतियोकुस वर्तो हाका तांणी हारयलो. ताणें 120 होती घोडे आनी रणगाडे आनी दुसरी खोडेगाट फौज घेवन ताचेर हल्लो केल्लो. जैत मेळयल्या उपरांत ताणी ताका जिवोच धरून व्हेलो आनी आपणाक कडक कोर फारीक करचो म्हूण फर्मावन ताका आपल्या ताब्यांत दवरलो. तांचे बऱ्यांतले बरे जाग जागे म्हळ्यार इंडिया, मेदिया, लिडिया आनी दुसरे ताणी घेतलोले आनी राजा युमेनिस हाका दिलोले. जेन्ना ग्रीक लोकान तांचेर हल्लो करून तांचे पाड करूंक येवजिल्ले तेन्ना रोमकारांक तांची येवजण कळतोच तांचे आड झुजोंक तांणी आपल्या एका सेनापतीक पाठयलो. रोमकारांनी कितलेच ग्रीक लोकांचे जीव काडले. तांच्या बायल भुरग्यांक धरून व्हरोन तांचे आसले नासलोले बळान काडून घेतले. तांची जमीन आपणायली. तांची कोटां आपली केली आनी तांकां आपले गुलाम केले जशे ते आयज लेगीत आसात. राष्ट्रां जावन जुवे जे तांच्या सामकार झुजाक उबे रावल्यात तांचो तांणी इबाड करचे करून थंयच्या लोकांकूय व्हरोन आपल्या देशांत गुलाम दवरले. पूण जे देश आपले सुरक्षे खातीर तांची पांग धरून आसात तांचे कडेन बरे इश्टागतीन ते चलताले. लागशिल्या तशें पयशिल्या राष्ट्रांक तांणी हालयली. तांणी पयशिल्या आनी लागशिल्या राजांक आपले सुवादीन केल्ले आनी जाणी तांचें नांव आयकले ते सगळे ताका भियेल्ले. जांकां आदार दिवंक वो राजा करूंक तांकां खुशी आसली. तांकां ते राजा करताले आनी जे राजा तांकां नाकात तांकां ते काडून उडयताले. हे रोमी लोकांची बरीच फांक जाली. इतले आसुनूय तांचे मदल्या एकल्यानूय राज मुकुट घातलो ना. नोय म्हणून अभिमानाचे जांबळे आंगोस्त्र घातले ना. आनी तांणी तांच्या स्वार्था खातीर सभा घर बांदले. दर एका दिसा 320 सभेचे वांगडी एकठांय येवन पोरजेच्या आनी तांच्या बरेपणा विशीं चर्चा करताले.
वरोसभर देसाचो कारबार पळोवंक एका खात्रेच्या मनशाक ते वेचून काडटाले. ताची हुकूम ते मानून घेताले आनी तांचे मदीं दुवेश व कुंडाटकाय नासली. जुदेवा आनी रोमकारां मदीं कबलात. जुदासान जुआवांच्या पुताक आनी आकोसाच्या नातवाक योपलेमुस हाका तसोच इलियाजराच्या पुताक जासोन हाका विचून काडले आनी रोमी अधिकाऱ्या कडेन इश्टागोतीची कोबलाट घडून हाडूंक रोमाक धाडले. सिरियान लोकांचो आपणाचेर आसलेलो दबाव पयसावूंक म्हणून ताणें हें पावड मारलें. कित्याक त्या लोकान गुलाम कशे लेखलोल्यान तांचो आंकडो देंवत वेता तो तांणी देखलोलो. एके बरेच आवगोडांतल्यान पयण करून ते रोमाक पावले. ते सोबेगोरांत भितर सरले आनी म्हणूंक लागले, जुदास माकाबेउस ताचे भाव आनी जुदेव पोरजेन आमकां हांगा पाठयल्यात. पाठोवपाचें कारण दोनूय राष्ट्रां मदें तुमचे कडेन सुरक्षेची कोबलाट करूंक आमकां खोशी. तुमच्या इश्टां आनी तुमकां तेंको दिवप्या परी ही कोबलाट आमी अधिकृत रुपान नोंद करून दवरूं. वो थाराव सोबेच्या वांगड्यांक मानलो आनी आपली मान्यतायेचो दाखलो जेरुजाल्याक गोवाय कशी उरच्या खातीर कांसीच्या पाटियांचेर कांतोन इश्टागोतीचो नेम कसो हें सकयलें पोत्र जेरुजाल्याक धाडून दिलें. रोमा आनी जुदेया ह्या दोनी राष्ट्रांचे जमनीर तशें तांच्या समुद्रांचेर सदांच बरेपणा उत्पन्न जावची घडयेक दुस्मान नासले जाल्यार घडयेक झुजां आसची नासली. जर रोमा आड वो ताच्या दुसऱ्या राजवडक्या आड खंयसरी कोणी देश झूज करूंक मुखार सरत जाल्यार जुदेया देश उक्त्या काळजान तांचे मजतीक येतलो. आनी रोमा आड झुजाक रावलोल्या त्या खंयच्याच देशाक तो आपली कसलीच मजत दिवचो ना. जावं ती मजत जेवणा खाणाच्यो वस्तू पाठोवन जावं दुडवांची आर्मां गुळयांची वो आपल्यो बोटी तांकां पाठोवन जुदेया देश कबूल आसचो ना. असलें करूंक रोमांक केलोले ये कोबलाटीचेर आड वेतले तशें जाल्यार आपणाक खंयचें तरी फारीकपण मेळतलें म्हूण आशा धरिनासतना जुदेया देशांत हें कर्तव्या पाळूंक जाय. तेच दिशेन जर खंयचें राष्ट्र जुदेया देशाचेर पयलें झूज मांडूंक फुडें सरत जाल्यार आनी परिस्थिती तसली येत जाल्यार रोमा देश उक्त्या काळजान सगळो आपलो आदार घेवन जुदेया देशाचे मजतीक येतलो. ताच्या दुस्मानांक कसलीच मजत दिवचो ना. जावं ती दुडवांची जेवणा खाणाचो वेपार पाठोवपाची दारू गुल्याची वो आपल्यो बोटी धाडपाची जशी रोमांक ही कबुलणी केल्या त्या प्रमाणे कसलेंच खाशाच्या फायद्याचें चिंतिनासतना रोमा देश हें कर्तव्या पाळतलो. हे नेम रोमा देशान जुदेया देशा कडेन केल्ले कोबलाटींत केल्यात. पूण जोर फुडाराक दोनूय देश कारबारी ह्या नेमांत आनीक कितेंय ओगळें भरसूंक चिंतीत वो तातूंतलें कितेंय काडूंक चिंतीत तांचे थारावणे प्रमाणें तशें करपांत येतलें आनी तें कायद्या
पोरमोणी जावन वेतोली। आतां फुडाराक समजुया, देमेत्रियोस राजान जुदेव लोका आड कितेंय वायट केलें ते बाबतीन आमचो ताका विचार आसतलो। जुदेव आमचे इश्ट आनी आमकां तेंको दिवपी, तांकां तूं कित्याक वायट वागणूक दिताय आनी सतायताय? जोर तुजे आड आमकां आनीक तांची तक्रार येत, तांचो प्रश्न सोडोवंक आमी तांकां मजत करतले आनी तुजे आड दर्यांत तशे जमनी वेल्यान झुजाक उबे रावतल्या। आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।